सद्या काळासो एकुणसवो सोमार पहिले वाचप द्विती नियमाच्या पुस्तकांतले वाचप आनी आता इज्रायला सर्वेस्पर तुजो देव आनी तुजे कडेन कितें विसरता तो विसरता इतलेंच तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाक भियोन तांच्या वाटांनी चलचें सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या अत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करचो आनी ताची सेवा करची आनी आज हांव तुज्या हिता पासत दिता ते सर्वेस्पराचे उपादेस आनी कायदे पाळचे आपले सर्ग सर्गासो सर्ग पृथ्वी आनी तांतूं आसलेले सगळे सर्वेस्परा तुज्या देवाचे तरी सर्वेस्परान तुमच्या पुर्वजांक आपल्या काळजांत जागो दिलो आनी तांचो इतलो मोग केलो की तांचे उपरांत तुमकां तांचे संततीक हेर सर्व राष्ट्रां मदली विजली आनी तशें तुमी आज पर्यंत आसात देखून तुमच्या काळजाची सुमनात करा आनी ह्या फुडें केदीन सुदारूंक जायनाकात कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव देवांचो देव धनयांचो धनी व्हरतो देव तो बलिश्ट आनी भयंकर तो पक्षपात करिना लॉन्स घेना तो अनाथांक आनी विधवेंक न्हीद करून दिता परक्यांचो मोग करता आनी तांकां खावंक जेवंक आनी न्हेसोंक पांघरूंक दिता देखून तुमी परक्यांचो मोग करा कित्याक तुमी एका काळार इजिप्तांत परके जावन आसल्यात सर्वेस्परा तुज्या देवाक भियोन चल आनी ताची सेवा कर ताका घट्ट धरून राव आनी ताच्या नांवान सापूत घे तोच तुजें स्तुती गीत तोच तुजो देव ताणें तुजे पासत व्हड आनी भयंकर कृत्यां केल्यांत आनी तुवें तीं तुज्याच दोळ्यांनी पळयलाय तुजे पुर्वज इजिप्तांक गेल्ल्या वेळार ते 70 जण मात्र आसले पूण आतां सर्वेस्परा तुज्या देवान तुजी संख्या इतली वडयल्या की ती मळबाच्या नखेत्रांत इतली पुष्कळ जाल्या देवाचे उतर हे किर्तन सर्वेस्पराची स्तुती कर जेरुसलेमा तुज्या देवाची स्तुती कर सियोना कित्याक तुज्या दारवट्याचे आडंबे ताणें घट्ट केल्यात आनी तुजे भितर रावतेल्या भुरग्यांचेर ताणें आशिर्वाद घाला तुज्या शिमा भितर तो तुका शांती दिता आनी उत्तम गांव दिवन तांकां दादोशी करता संवसाराचेर तो आपले उतर पाठयता धांवाधांवीं ताचो आदेश वेता आपले उतर तो जाकोबाक परगट करता आपले कायदे आनी निर्णय इस्रायलाक कळीत करता दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना आपले निर्णय ताणें तांकां कळीत करूंक ना सा मातेवा प्रमाणे सुवार्ता आनी शीस गालिलेयांत सांगाता मेळ्ळे तेन्ना जेसू तांचे लागीं म्हणालो मनशापुताक वेगीन सुदर्न लोकाच्या हातांत दितले आनी ते ताका जिवीशी मारतले पूण तिसऱ्या दिसा देव ताका जिवांत उठयतलो इतलें आयकून शिसांक भोव चड कंत जाली जेसू आनी ताचे शीस काफरनावाक येवन पावतास देवळाची वंतीक वसलेगार पेद्रू सशीन येवन म्हणाले तुमचो मेस्त्री देवळाचो वर्सा कायदो दिनावे दिता म्हळें तांणी आनी पेद्रू घरा भितर सर तोंड उक्तें करचे पयलेंच जेसू ताचे लागीं म्हणालो सिमाव हाका तूं कितें म्हणटाय संवसाराचे राय कोणा लागचो कापो वा सुंक वसूल करतात आपल्या स्वंत पर्जे लागचो की परगव्या लागचो परगव्या लागचो जाप दिली पेद्रून जेसून म्हळें बरें तशें जाल्यार गांवच्या निवास्यांक सुटका आसा म्हूण जालें कशेंय जावं आमी वसले घरांक कश्टांत घालिनाये देखून तूं सरोवराक वस
आणि घरी काल घरी एक संपडलेली पहिली मासली धरण घे आणि तिचे तोंड उक्ते कर तांतून तुका एक रुपया नाणे मेळतले ते काण मुझे आणि तुझे बाबतीचे वंतीक म्हूण तांकां दी देवाचे उतर है।